बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. आज आमची बसवणी विंगड तीन आसा दहेकन धा बसवणी आम्ही आज बरेकन वाचया नियाळया आणि सगळे आम्ही रिपीट करूया. साम चॅप्टर 130 वर्स 1-2. गुंडा येता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सोमिया आयक म्हजो ताळो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 2 वर्स 7. सरेस्परा तुमच्या देवान तुम्ही हाती घेतलेल्या सर कामांनी तुमचेर आशीर्वाद घाल्यात. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25. तुम्ही सरेस्परा तुमच्या देवाची महास्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतालो आणि पिडाशिडा तुमचे तोंड पयस करतालो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 14. तूं हेर सर लोकांचे की चड आशीर्वादीत जातलोय. तुमचे मध्ये कोणूच दादलो वा स्त्री भुरगे विणा आसची ना. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8. सरेस्परस तुज्या मुखलान वेतलो, तो तुजे सोवे आसतलो आणि तो तुका सोडून घालचो ना आणि तो तुका सांडचो ना. एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 14. सरेस्परान ताका जाप दिली, हांवूच तुजे सांगता वेतलो आणि तुका विशेव दितालो. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुमी म्हजी परज जातल्या. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8. तुज्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतलेल्या सर कामांचेर सरेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12. सरेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुजे भुंयक फोव ते काळार पावस दितलो आणि तुवें हाती घेतलेल्या सर कामांचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय. साम चॅप्टर 91 वर्स 10. कसलेच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबसाची पावची ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज परत्यान तुमी नवी 10 बसवणी आयकल्यात. सगळो डिसेंबर म्हयनो आज ही 10 बसवणी आम्ही परत उसारी हे सकाळीच्या वेळा एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या दिसा आज आम्ही सोम्या मुखार हजर आसा. हो सगळो म्हयनो आज राख आनी सांबाळ. सोम्या दार तुजो पवित्र आत्मो आमचेर आणि ह्या म्हयन्यात तुझे दैवीक सकत आमच्या जिविताक वळण येऊ दी. आमचे उण्यापो अणस्कत काय सगळे सोम्याचे ते सरेंडर करणं आज मागव्या. देवान जिजून बसयल्ल्या पवित्र आत्म्या आमचे देवान येवन आमचे दोळे धांपून म्हणया वेळा. जिजून बसयल्या पवित्रत्म्याये बापाच्या आत्म्या तू देवून ये. जिजून बसयल्या पवित्रत्म्याये तू देवून ये. प्राइज द लॉर्ड. आयची शिकवण जावन आसा मोठ्या रितीन हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हयन्याचो पयलो दीस आज मंगळार डिसेंबराचो 1 तारीख जावन आसा. सो आयची शिकवण जावन आसा आज हांव तुमचे दयेचो आनी मागण्याचो आत्मा वत्तलो. जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10. जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10. आज हांव तुमचेर दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तलो. आज हांव मागण्याचो आनी दयेचो आत्मा हांव तुमचेर वत्तलो आज. प्रेज द लॉर्ड. आमकां दोनी सक्तेची गरज आसा. जेन्ना आज मागण्याचो आत्मा आमचे देवून आयलो तेन्ना दया काकुळत हे सगळे आमचे तोंड भायर येता. प्रेज द लॉर्ड. So Matthew chapter 9 verse 31. Matthew chapter 9 verse 31. देखून तुम्ही भिया नाका. देखून तुम्ही भिया नाका. जायत्या गिरबुजा प्रास कितले की चड मोलादीक तुम्ही जावन आसा. त्या खातीर तुम्ही भिया नाकात. कित्याक तुमकां कांयच नाही म्हूण चिंता जावं फुरो. कितलोय लोक म्हाका इवन दिसाक 150-200 फोनां येतात. तांची वरती फोनां येतात. हांव जायते डिफरंट रितीन लोकांच्या विशयात हांव आयकोन आसा आनी विंगड रितीन एकले भाव भयणी शेअर करना आसा. वय कित्याक म्हणल्यार आमच्या जिवितांत कश्ट आसा, प्रॉब्लेम आसा, उणेपण आसा, कोडू चिन्ह आसात, भितरल्यान एकदम देदस्पर जावन आसात. आमी कितें सांगचें म्हूण आमकां थोडे फावटी कळना. कितें सांगचें म्हूण आमकां कळना. कितें आसा तें सगळें आमी सांगून सोडटा.
सो आज देवाचे तर म्हणटा माते बरोबर सुवातान मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 31 देखून तुम्ही भिया नाकात ह्या डिसेंबराच्या म्हयन्यात भिया नाकात कित्याक म्हळ्यार ह्या डिसेंबर म्हयनो जावन आसा आदवेंताची तयारेचो म्हयनो जावन आसा जेजूच्या जल्माच्या दिसा आमी तयारी करचो म्हयनो जावन आसा आज त्या खातीर आमी बुधवार आनी ब्रेस्तारा 2 दीस रिट्रीट दवरला कित्याक म्हळ्यार आमी तयारी करूंक जाय खंयची तयारी म्हूण ह्या बुधवार आनी ब्रेस्तार तुमकां बऱ्या रितीन कळटाले त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हांव तुमकां ल्हानशें गडीस सांगता भयणीन टेस्टिमनी दी म्हणला म्हजें एक नांव एक सांगचें नाका ब्रदर एक टेस्टिमनी दी आनी हे भयण सदां आनी भुरगे कॉलेजी वता सुमार एक 20-25 दीस जावन कोणें ताका व्हिडिओ एक धाडलो आनी कंटिन्यू आमचे टॉक आयकून आसले गेले त्या ब्रेस्तारा ते म्हणटा की तुमचे टॉक जावन हांवें युट्यूबार ते सगळे टॉक एक फावटी आयकले सगळे टॉक आयकले ब्रदर आनी हांव न्हिदोंक गेली जालें शुक्रार गेलो आनी शनवाराच्या दिसा म्हज्या जिवितांत एक कालेगी एक ददस्पर आयलें ते एक स्टोरी ताणें सांगली ती हांव तुमच्या मुखार शेअर करना सो ते म्हणूंक लागले इतले कश्टाचो दीस म्हजो त्या दीस हांव जायते रडली त्या राती आनी ददस्पर जाली कितें करचें कांयच कळीत ना आनी ताच्या वयल्यान म्हाका एक पिडा आसली ती पिडा ही जावन आसा की म्हज्या दांताच्या इड्यान पुरो मांस भायर आयिल्लें म्हळ्यार मांस भायर येयल्लें आनी डॉक्टर ते ऑपरेशन करूंक सांगलें कित्याक म्हळ्यार ते येवच्या हप्त्यान तुका ऑपरेशन करचें पडटा तें मांस चड आनी चड भायर आयलां म्हणून दांतान सो आनी त्या राती म्हाका इतलें ददस्पर जावन आसली दांताच्या विशयान न्हय मांसाच्या विशयान न्हय म्हज्या जिवितांत कोणा लागीं कितें फायट जालें आनी कितें प्रॉब्लम जाले त्या खातीर म्हाका त्या व्यक्तीक सोडूंक नाका आसलें आनी त्या राती इतले ददस्पर जावन हांव कितें करचें अशें बसून आसतना परतून एपडी चिंतलें ब्रेस्तारचो व्हिडिओ हांव पळयता आनी ह्या भुरग्यान तो ब्रेस्तारचो व्हिडिओ राती 1 वरां प्ले करून पळोवंक सुरू केलें 1 वरां पळयता एंडाक ते एक आमी ल्हानशें शिकवण दिला 4 संगती दिला 4 लिंक दिला आमी एक्चुअली हर एका मनशा जिवितांत हे 4 लिंक इम्पॉर्टंट जावन आसा हे 4 लिंक इम्पॉर्टंट कित्याक जावन आसा सॅमसन कोणाच्या मोगान पडलो दलीलाच्या मोगान पडलो दलीला कोणाच्या मोगान पडले पयशाच्या मोगान पडले फिलिस्तीगर कोणाच्या रिवांजर पडले सॅमसनाच्या रिवांजर पडले हे समाज सुटोन पळयल्यार आमच्या जिवितांत सेम लिंक आसा थोड्या फावटी आमी एकामेकाक सोडूंक तयार ना खंय ना खंय एका फावटी रागाक सोडूंक तयार ना एका फावटी वायट संवयेक सोडूंक तयार ना एके फावटी मोसराक सोडूंक तयार ना थोड्या फावटी आशेक सोडूंक तयार ना हे लिंक गुंतेस आमच्या जिवितांत हे भुरगे हे सगळे आयकूंक आनी हे भुरग्याचे मदीं ते एक लिंक मोती भितर गेले आनी जायते रडोवंक लागले ते आनी हांव खंय एटॅचमेंटान सांपडला खंय प्रॉब्लमच सांपडला खंयच्या सुवातेर त्या जेजू लागीं ते आराधनान मागा लागले सौम्या आज म्हज्या जिवितांत तूं ये आनी ह्या बनपास म्हाका सोडय गळगळे रडोवले म्हणटा की सगळे आराधन हांवें रडोवन काडला सगळें आराधन रडोवन काडला म्हाका कांय फरक पडना बरें जालें म्हाका मोती समाधान मेळ्ळें आनी त्या राती हांव न्हिदली फांत्यार 4 वरां कितें न्हिदलें तें न्हिदोंक आनी सकाळीं पळयता आसतना ब्रश करूं वता आसतना मांस कांयच दिसाना सगळें मांस गायब जावन गेला प्रायज जाला आनी ते म्हणा लागले की आतां ऑपरेशन करची गरज ना बद्दल कालच्या दिसा म्हाका ताणें शेअर केलें सगळें मांस गायब जाला कांयच ना त्या सुवातेर जेजून म्हाका इतले बरेपणान उक्रेसांत उंड्याचेर पळय जेजू जिवंत आसा म्हणून आज हांव सत मानता ते म्हणा लागले की जेन्ना हांव आराधन करून मागणी करता आसतना इतल्या दोळांतले दुखायताले कित्याक म्हळ्यार एक दैवीक सकत म्हज्या जिवितांत वळोन येताली पवित्र आत्मे दैवीक सकत म्हज्या जिवितांत इतल्या वळोन आयली की म्हाका कळीत नासल्या बरी हांव मागणी करनासली प्रायज जाला हे आमच्या जिवितांत आज जावंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर परतून म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 16 वर्स 27 समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता मुझे समाधान हांव तुमकां दिता आज देवाचे उतर म्हणटा की आज हांव मुझे समाधान हांव तुमकां दिता आज हे समाधान दिता की संवसार सोडून व्हरचें ना ते भयण म्हणा लागली की 1.5 घंटो हांव परत आराधन पळोवंक लागली असले समाधान म्हाका जेजून दिले की ते समाधान संवसारान कोणेच म्हाका दिवना परतून म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 पळया हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना
हांव तुमच्याशी परतून वेतालो, हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. तुम्ही आज अनाथ म्हूण चिंता कितली बाबणी सुद्दां म्हाका बाबार्थत ना. आमी लॉस चलात, आमी पयशे सगळे, आणखी हांव पळोवन आसा की 90% लोक पयशांत सांपडला. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 साताचो पवित्र आत्मो तुमचेर देवून येयल्ल्या वेळा तो संपूर्ण साताक पावयतालो. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज त्या पवित्र अनुभव करूंक जाय, एक्सपिरियन्स करूंक जाय. केदाळ आमी जिवितांत कोडू चिन्ना, बेजाराय, इराराय, टेन्शन, प्रॉब्लेम्स हे मात्र आमी एक्सेप्ट करून आसा, अनुभव करून. त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटा की कश्ट येतल्या न्हू, वजन वयतल्या न्हू, दुखी नासल्या न्हू, तुमी सगळे म्हजेशी येया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 म्हणटा मागा तुम्ही आज घेतलात. हो महिनो आशीर्वाद जावंक देवंक जाय, हो महिनो बेसावांनी भरोवंक जाय, हो महिनो जेजूच्या लागीं आमी रावंक जाय. ह्या म्हयन्यात समेच दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक जाय. पळया, हांगा एक दुबय थावन एक भयणीन टेस्टमनी दिला, प्रमिळा म्हण. ताची सासूमाय जायते सीक असले, कॅन्सर असले पोटांत, आनी पोटांत एक गांठ असले. जेन्ना एक दीस तिणें म्हाका फोन केलो, मागणें कर म्हणून. फोनार मागणें केलें आनी कंटिन्यू मागून आसल्या ती गांठ ल्हान ल्हान जावंक आयली. दुसरी टेस्टमनी पळया, तिजो गोवाच्या गोमट्यांत मान म्हणल्यार दोनी गोमट्यांत दूख आसले, टर्न करूंक जायनासले. ह्या आराधनाक जेजून ताका हात केले. तिसरी टेस्टमनी जावन आसा ताची जायते वायट तंबाखूच्या संवयेंत आसलो. हे आराधन पळोवन देवाचें उतर आयकून आयकून ते तंबाखूची संवय गेली म्हणून ही बण बऱ्या त्या टेस्टमनी दिता. पळया, हांव देवाक आर्गां दिता. आर्गां तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. तशेंच हांव प्रकाश बर्दरीन त्याच्या टिमीक हांव चड चड थँक्यू म्हणटा आनी गॉड ब्लेस यू म्हणटा. म्हाजी टेस्टमनी जावन आसा. म्हाजें नांव प्रमिला फर्नांडीस, रावता दुबय. म्हाजी फॅमिली, म्हाजी घोवाची आवय, तिच्या पोटान खूब दुखां आसले देखून तिका आमी सोनोग्राफी केली. त्या पोटान डॉक्टरान सांगलें उदक जाला म्हणून आनी गांठ आसा म्हणून. रिपोर्ट केल्यार कळोन आयलें की तिका ओवरी कॅन्सर आसा म्हणून. म्हाजी फॅमिली खूब दुखान भरली देखून आमकां कांय समजना जालें. तेन्ना डॉक्टरान सांगलें तिची गांठ काडूंक जायना, ज्यादा जाला पोटान, आनी किमो इंजेक्शन दिवंक जायना, तिका सोसूंक जावचें ना. देखून आमी डॉक्टरान सांगलें तिका वखदार आमी हें करुया. तेका लागून दुसरो डॉक्टर आमी केलो. तर दुसऱ्या डॉक्टरान सांगलें तिका आमी वखदान आमी दवरुया, पळोवया कितें जाता तें. पूण म्हाका जाय आसलें मागण्यांची गरज म्हज्या साशेक. तेन्ना म्हजी भयण सांताक्रूज रावता, तिणें म्हाका सांगलें प्रकाश बद्रेचे मागणें आयका, तुमच्या फॅमिलीन बरेंपण फावो जातलें. तेन्ना हांवें सांगलें म्हाका प्रकाश बद्रीचो फोन नंबर दी. तिणें म्हाका रोकडोच सेंड केलो नंबर. हांवें रोकडोच फोन लायलो प्रकाश बद्री. हांव चड चड थँक्यू म्हणटा प्रकाश बद्री. म्हाजो फोन उखल्लो कित्याक म्हाका गरज आसली म्हज्या फॅमिलीक मागण्याची. प्रकाश ब्रदरीन म्हज्या साशेचेर मागणें केलें आनी 1 म्हयन्या उपरांत तिजो आमी रिपोर्ट केलो. डॉक्टरा लागीं गेले हांव. डॉक्टरान सांगलें गांठ कमी आसा आनी ती वखदां घेता टायमार आनी सदांच प्रकाश बद्रीचे मागणें आयकल्या शिवाय म्हाजी फॅमिली कांयच कामाक सुरवात करिना. आनी सकाळीं आनी हांवूय खंय आयकता, म्हाजी फॅमिली आयकता. म्हाजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या घरकाराच्या मानेक खूब दुखां आसली. मान चक्कर पूण म्हाज्या घरकाराक आसली. तेन्ना हांवें ब्रदरीक म्हटलेलें म्हाज्या घरकाराकूय बरें नासता ब्रदर, म्हाज्या घरकारा पासून माग. आनी ब्रदरीन म्हाज्या घरकारा पासून मागणें केलें आनी म्हाजो घरकार आतां बरो आसा. आनी म्हाजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा ब्रदर. म्हाजो घरकार जायतीं वर्सां तंबाखू खाय आसलो. हांव ताका सांगा सोड म्हणून. तुज्या मागण्यान तेणें आज म्हज्या घरकारान तंबाखू सोडलो. देखून हांव देवाक चड आर्गां थँक्यू जिजस. म्हाज्या फॅमिलीच्या वतीन हांव म्हाज्या ब्रदरीक आनी पुऱ्या टिमीक हांव चड थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी गॉड ब्लेस यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू अपूर्बायची टेस्टमनी तुमी आयकल्यात. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या भयणीन कशी विस्वासली, पातयेली जेजूचेर.
पळ्या जेजून हिच्या कुटुंबात आशीर्वादा बेसामा सक देवले अगदी ब्रदर त्याने मुस्तपटी ते मेन्शन केला ब्रदर प्रकाशान बद नाही कित्याक म्हळ्यार हांवें खाली देवाचे उतार दिल्ले मात्र आनी कांयच हांवें करूं ना त्या खातीर म्हजें नांव मेन्शन करनाकात हांव परत्यान परत सांगता की तुमच्या टेस्टिमनींत म्हजें नांव मेन्शन करनाकात त्या खातीर ह्या भयणीन जायते फावटी म्हणलां त्या खातीर देवाचे उतार तुमच्या जिवितान मेळ्ळे तुमच्या कुटुंबान देवून येयले त्या देवाच्या उतरा द्वारे ह्या भयणीच्या कुटुंबान सुटका आनी सडवण फावो जाला प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर परतून म्हणटा की आमकां पळय सिलास आनी पावल जेन्ना बंदेंत आसल्या वेळार म्हज्या मोगाच्यान पावल आनी सिलास सांगाता मागणे करनासले खेळा एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 16 वर्स 25 त्या मध्यानीच्या रातीर मागणे करनासल्या वेळार सगळे भूंय काम सुरू जाले आनी हे दैवीक सकत देवून येयली आनी बनपासतान तांकां सुटका मेळ्ळी प्रेज द लॉर्ड आज ह्या म्हयन्यांत आमच्या मागणे जावंक जाय भूंय कांपणी जावचे आमच्या मागणे जावंक जाय खाली 15-1 घंटेचे अविश्वासाचे मागणे न्ही आमच्या मागणे जावंक जाय विश्वासाचे मागणे जावंक जाय आमचे कशे पाऊल आनी सिलासान मागणे करता आसतना भूंय हालोवंक लागले भूंय कांपणी सुरू जाली आनी तांचे बनपासांचे सांकळी तुटोंक सुरू जाली आज आमची सांकळी तुटोंक जाय आमचे सांकळ्यो तुटून पडोंक जाय खंयची सांकळी जावन आसा सगळे प्रॉब्लमाची टेन्शनाची इरारेची बेजारीची सांकळ्यो आज जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुटोन पडोंक जाय आमेन सगळे आमचे हात उक्ते दवरया दोळे आमी धांपया वेळार हो म्हयनो आशिर्वादाचो म्हयनो पवित्र दैवीक सगळ्यात आमचेर मागया कशें पावल आनी सिलासाची सांगळ्यो तुटल्यो आज आमच्या कुटुंबाची आमच्या जिविताची आमच्या प्रॉब्लेमाची सांगळ्यो सगळ्यो तुटच्या खातीर मागया वेळार जेजून भासयल्या पवित्र आत्मे ये म्हणून मागया वेळार पवित्रत्म्या अनुभव करा त्या दैविक सत्यपणा तू देवून ये जेजून बसयल्या पवित्रात्म्या देवून ये आमचे पवित्रात्म्या ये बापाच्या आत्म्या तू देवून ये आमच्या उण्यापण मोगाच्या आत्म्या जायत्या सांकळ्यांत आमी बांदून आसा वायट सवयेंत वायट पद्वेन राग द्वेष मोसर गर्व अहंकार प्रत्येक मुजेस म्हणले थोड्या फावटी फोट सांगचे निंदा करचे येसू मिया ह्या म्हयन्यात सगळे सांकळो आमचे दोतुटे ह्या म्हयन्याच्या पहिल्या दिसा म्हजें जिवीत तूं बदली तुज्या सक्तेन म्हाका अभिषेक कर अनॉइंट कर जेजू तुझ्या पदवेर म्हाका अनॉइंट कर अभिषेक कर जेजू बुजवून दिवके तुझ्या दुकानात आज बुजवून दिवके पवित्र आत्म्या तुझ्या दुकान बुजवून दिवके प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें प्रत्येक विशेष कळवणी जावन आसा हांवें तुमकां परत्यान सांगलें की ह्याच बुधवारा आनी ब्रेस्तारा 2 दीस विशेष रितीची मांडावळ आसा रितीरेची आनी रितीर जावन आसा की आमची सगळी सांकळ्यो तुटची आनी प्रत्येक तरां दोनी दीस आराधन आसा ह्या आराधनान भाग घेया आनी लिंक जायत्या लोकांक धाडा कित्याक म्हळ्यार टिमान तुमी सण एकले काम करता इवन 2000 वयर लोक हर एक दिसा हे मागणें पळोवन आसा त्या खातीर तुमी सगळी ह्या टिमाचे सादे जावन आसा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर सोम्याची दराळ बेसम आनी आशीर्वाद देवन दी कित्याक शुभ वार्त्याच्या कामान तुमी काम कर शुभ वार्त्याच्या कामाक तुमी हात दिवन आसात त्या खातीर तोच जेजू तुमकां आशीर्वादीत करतलो प्रेज द लॉर्ड आमेन